बरं भलायकी केंद्र हो एक जिवितांतलो महत्वाचो भाग आसा, पूण तातूंत लेगीत साबार समस्या आनी दुयेंतींक व्हडा प्रमाणात कळ सोंसची पडटा। म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलाक साबार समस्यांनी रेवाडो घातला। हांगा उपकरणां आनी वखदांचो उणाव, सीटी स्कॅन मशीन बरोच तेंप बंद पडला, तशेंच चेकअप करपाक येवपी दुयेंतींक व्हड समस्यांक तोंड दिवचें पडटा। देखून हाचेर भलायकी मंत्र्यान बेगोबेग लक्ष घालपाची मागणी नेट धरता। आमचे रिपोर्टर नितीक्षा गांवकारान हे विशीं चड म्हायती दिल्या, पळयात। म्हापशेचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इज वन ऑफ द मेन हॉस्पिटल फ्रॉम बार्देस एरिया। ह्या हॉस्पिटलान आमी पळोवपाक शकता दर दिसा इतले लोक हांगा चेकअपा खातीर येता, पूण आयज आमी ह्या हॉस्पिटलान जर पळयशात जाल्यार जी हॉस्पिटलान हांगा फार्मसी आसा, ह्या फार्मसीन आमकां पळोवपाक शकता हांगा वखदां लोकांक खंय मेळना। तशेंच आमी पळोवपाक शकता कितलेशेच म्हयने जावं वर्सां म्हणू शकता हांगा जे सीटी स्कॅन मशीन आसा हे सुद्धा चलना। हांगासर जे लोक हांगा चेकअपा खातीर येता तांकां हांगा कितलेशाच गैरसोयी फेस करचे पडटा। आयज आमी पळोवपाक शकता म्हापशेचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इज वन ऑफ द मेन हॉस्पिटल फ्रॉम म्हापसा एरिया, पूण आमी पळोवपाक शकता हे मेन हॉस्पिटल आसून सुद्धा ज्यो सुख सुविधा लोकांक मेळपाक जाय त्यो लोकांक सारक्यो मेळना। खंय तरी भलायकी मंत्र्यान आयज हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा। कितलेशेच फावटी आमचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांगा येवन तांच्यांनी पळोवणी केली, पूण जे सीटी स्कॅन मशीन ह्या हॉस्पिटलान चलना जे अजून सुद्धा हांगा आयिल्ले ना। तशेंच कांय लोकल्सां कडल्यान आमकां अशी माहिती मेळ्ळा की खंय तरी ज्या फार्मसीन हांगा जेन्ना ते वयतात थंय तेन्ना तांकां वखदां सुद्धा थंय अवेलेबल नासता खंय। सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की जाता तितले बेगिना हे म्हापशेचे आमचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ताचेर आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण येदे व्हडले हे सरकारी हॉस्पिटल आनी ह्या हॉस्पिटलान जर आमी पळोवपाक शकता लोकांक जाय ती सुविधा हांगा मेळना, हाचेर खंय तरी आयज लक्ष दिवपाची गरज आसा। म्हापशाकारांचे एक दुर्दैव आसा की हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमच्या नॉर्थाक सारखे फेमस आहे, म्हणजे नॉर्थाचे हॉस्पिटल आहे हांगासर। पण हांगासर की आमकां आतां आयकून येयला की आमकां काल एक दोन दीस जाले पेशंट हांगाच्यान गेलो, पण हांगा खंय सीटी स्कॅन चलना। सीटी स्कॅन चलना म्हणटकूच हांव म्हणटा की येदे व्हडले डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आमचे हे नॉर्थाचे आनी सीटी स्कॅन चलना म्हणजे अजाप न्ही। फाटल्या तेंपान कोण सांगतालो एक्सरेचे मशीन चलना म्हणून। हे हांगासर म्हाका त्या हॉस्पिटलान इश्यू खूब पळोवंक वयचे जाल्या। आतां जस्ट म्हाका कोणा सांगलें की फाटल्यान ते पार्किंग बेसमेंट आहा तेंचे थंयसर पेवर्स घातल्यान ते पेवर्स वयर सकयल जाल्या खंय, भितर एकटे दोग जाण पडले खंय, एकट्या जागीर हात फ्रॅक्चर जालो खंय। म्हणजे हॉस्पिटलान लोक येतात पळय विजीट दिवपाक, म्हणजे लोकांक म्हाका तर ते पेशंट जावन भितर न्हिदतात काय कितें अशी परिस्थिती आहा हॉस्पिटलाची। फाटल्या त्या इश्यू केल्लो आमीच हांगासर इश्यू केल्लो की जनरेटर बंद पडलेलो म्हणून 4 वरां, तो इश्यू केल्लो आमी, मागीर कितें सॉल्व जालो दिसता। आतां सांगचें म्हटल्यार की हो परत इश्यू सिरियस इश्यू, सीटी स्कॅन चलना म्हणटकूच लोकांनी खंय धांवपाचें, कोणा कडेन गाडयो बिडयो ना पळय त्या लोकांनी बाबड्यांनी कशें वयपाचें। तुमच्या हांगा सारकी एम्बुलन्सूय नासता कोणाक खंय व्हरतलो जाल्यार, आनी ते व्हरचे पडटले तांकां प्रायवेटान म्हणजे तांकां तांच्या कडेन बाबड्यां कडेन पयशे आसूंक जाय न्ही, थोड्यांची परिस्थिती तशी नासता म्हणून हांगासर येतात न्ही। हे तुमी गव्हर्मेंटचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केला ताका लागून, पण हांगासर तुमची फॅसिलिटी ना जाल्यार तुम्ही पळोवंक जाय न्ही। हांव मिनिस्टराक वा विश्वजीत राण्याक रिक्वेस्ट करता की तेणे हांगासर हातून मदीं मातशी विजीट दिवची आनी कितें चालू आसा कितें ना पळय ते पळोवचें, आनी तुमचे कोण हांगा ऑथॉरिटी आहात कोण ऑपरेट बी करता तांकां सांगचें, नाल्यार हे करून मातशें ते हे करचें, कित्याक हे नेसेसरी आहे सारके सीटी स्कॅन चलना आनी तुमचे हितून वखदांय सारकी मेळना म्हणून सांगता खंय। हे कितें चल्लां कितें हें आतां तुमचें गव्हर्मेंट आसून तुमी हांगासर हे लोकांक अशें तुमी हलगालीच करतात, हांगा वचा थंय वचा बरोवन दितात तुमी भायली वखदां हाडा म्हणून, तर तुमच्या डिपार्टमेंटान हांगासर डिस्ट्रिक्टान वखदां नात। आयज हांव येयलो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमच्या म्हापसा, हांगासर आमच्या एका स्टाफाचे ती पडले आनी तेजो हात फ्रॅक्चर जालो मातसो, आनी हात फ्रॅक्चर जालो तेजो, आनी म्हणजे फ्रॅक्चर जालो म्हणजे पडले तांकां आमी हॉस्पिटलान येयले। हॉस्पिटलान येवं जाल्यार आमी ताका दोतोराक मेळ्ळे, पयलीं आमी ताका रजिस्टर केले, 100 रुपया घेतले आनी जे नॉर्मल आसा 100 रुपया दिले बरी वतात। फुडें गेले एक्सरे करून पावले, डॉक्टर एक्सरे करपाक जेन्ना गेले आमी थंयसर 100 रुपया पावले, बिकॉज आउट ऑफ गोवा, बरी गजाल। सो तेंच्यांनी बाबड्यान ती आउट ऑफ गोवा म्हणजे कोण एक तर कोण तरी बिझनसमॅन ना कोण लेबर आसतले, सो हे लेबर मनीस गरीब लोक। सो फुडें फार्मासीन जेन्ना आमी गेले, फार्मासीन वच जाल्यार तेंचे कडेन वखदां ना, क्रॉस मारल्यान दिला तेंच्यांनी कितें डॅक्लॉन म्हणून कितें ट्यूब तो आसा तुमकां दाखयता फोटोन तुमकां धाडटा फोटो, तो तेंचे कडेन अवेलेबल ना पळय फोटो।
तुमकां व्हॉट्सॲप करता म्हणजे कळपाक हांव ताका कोण म्हाजी कंपनी पर्सनली ना पूण हांव गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आसा आनी हांव गजाल कितल्यांची सकाळी 9:15 ते 9:30 दरम्यान आनी हांव म्हाका दिसता कमीत कमी एक 10 आसतलो जो 15 मनीस आसतलो जो वखदां घेवपाक गेला आनी दिसाक हांगा घेतली म्हाजी आई सुद्दां स्वता हांगा येता हॉस्पिटलान आमी सुद्दां हांगा येता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाल्यार तर 9:15 9:30 जर ट्यूब ना जाल्यार आख्खे दीस तुमी लोकांक दितले कितें सो हांवें कितें केलें जी ती भितर दिवपी आसा फॉर्म तांकां म्हणल्यार तुमचे सुपिरियर कोण म्हाका मेळपाक जाय विचारपाक जाय प्रॉब्लम कितें आसा सो ती बायली येवंक ना येतली सो 9:30 ती बायल येयली म्हाका तेणें हांव पयलें येयला म्हणपाक लागली आनी तिका मॅडम म्हटलें आतां 9:30 जाल्यार तुमचे कडेन म्हणलें ट्यूब ना सादो जो पेनाचो आसता लोकांक दिवपाक आनी भायलो घे म्हणटा जाल्यार म्हणलें आख्ख्या दिसाक म्हणल्यार 1000 लोक येतले तुमी 100 लोकांक दिवंक शकना फायदो कितें ती म्हणटा ना आमी बाबा ऑर्डर केल्या म्हणपाक लागली आनी ऑर्डर केली फोंड्याचो कोण तरी सप्लायर खंय सो तो म्हणपाक लागलो डिलिव्हरी दिना आमी कितें करूं ते सारखे ती बाबडे आपल्या बॉल्सांचे काय काढून दिवची ना सो ती म्हणटा आपूण कितें जाल्यार हांव सांगूंक सोदता आमचो मिनिस्टर जो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन सरा कडेन की बाबा सर मातशी दखल घेवपाची गरज आसा खरेंच आनी हे लोकांक गरजेची वस्त कोण एक मनीस घेवंक शकता घेवंक शकना ही गोश्ट वेगळी पूण एक गव्हर्मेंट हॉस्पिटल हांगा फ्री हे दिवपाकूच जाय फक्त भायले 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 हे कित्याक लागून अशें जायना आमचे सिटी स्कॅन मशीन आसा ते जाल्यार चलत ना तेजेर तुका आमच्या मिनिस्टरांनी बाबा कोणी आमदारांनी सगळ्या लोकांनी आमचे सोशल वर्कर आनी मिडियांनी दाखोवन दिले ते सिटी स्कॅन चलो वर्सांच जाली हांगा हाडलो म्हापशा बार्देसचे आमचे नॉर्थ गोवाचे सो हांगा हाडले म्हणटकूच जाता कितें मेन पयलीं बाबा कोणी डिस्ट्रिक्टान व्हरता खंयचो मनीस सरावंडींग तो येयलो म्हणटो हांव फाटीं तो एक पेशंट घेवन येयलो ECG केली ECG तेंच्यांनी जेलूच लावंक ना हांवें म्हणलें बाय जेल लाय म्हणून म्हणलें ताका ना जेल भितर आसता खंय बाय म्हणलें हांवें 50 फावटी म्हाजी म्हणलें स्कॅनिंग केलें आनी म्हाजी किडनी स्टोन म्हटलें म्हाका आसा सो म्हणलें हें सांगून जेल लावचीच पडटा मागीर तेणी जेल लायला हे कितें तर तुमकां काम दिला गव्हर्मेंट तुमी पयशे घेता पगार घेता ते लोकांक सेवा करा गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.